आयची सुरवात जाता वन ऑफ माय बेस्ट साडी वयल्यान. ही म्हाका म्हाज्या आईन दिल्ली आनी बोट नॅक घालून सिंपलसो ब्लावज शिवलेलो. फूल पॅक्ड आसा फाटल्यान ब्लावज, कांयच डिझायन ना, बट इतलो सूट जाता आनी ज्या भशेन तो बसता न्हू म्हाज्या फाटीर म्हाका खूब लायक जाता. हे साडयेच्यो सपोज मिरयो बीन काडले न्हू, पदर इतलो बरो दिसना, ताका लागून वन सायडेडूच सोडटा हांव. चड करून वायला न्हेसता, बट काठ साडी न्हू, खंयी म्हाका विजीट करपाचें आसा जाल्यार हांव न्हेसतातूच. म्हाका साडयो घालून घरांतलीं कामां करपाक वाजेना हांव, बट न्हू फॉर अ पिरियड म्हटल्यार 2-3 वरांक दवरता, बट ताज्या मागीर न्हू म्हाका नाकाशें जाता. बट उमेद खूब आसता लायक साडी न्हेसोन न्हू सगळी देवपुजा करपाची, घरान खंय तरी लायक बरी रांगोळी घालपाची, देन खंय तरी देवाक बीन अशें विजीट करपाचें देवळान एन ऑल, आनी कोणाच्या फंक्शनाक बीन वचपाचें आसलें न्हू, देन म्हटल्यार लेवल सारकी 7th फ्लोरचेर आसता. म्हाका खूब उमेद येता सगळी लायक खंयची साडी न्हेसो, बरे भशेन फेर बीन मारून ते बरे भशेन न्हेसता, देन मेकअप शेकअप एन ऑल. म्हाका कोणाची लग्नां देन खंयची एक फेस्टिवल लायक कितेंय विजीट करपाक फंक्शन्स एन ऑल न्हू म्हाका खूब उमेद. आनी येस, सो आयज न्हू कांयच रुटीन ना, कांयच घाई गडबड ना. एक्चुली हो संडेचो व्लॉग आसा. सो म्हाजे नेबर आसा न्हू, तिका हांवें म्हटलें की हांगा लागींची 2 देवळां आसा, थंय बेश्टी आमी विजीट करून या म्हणून. सो शी वॉज लायक की ओके. आनी कशें आसा वांगड एक बायलां घातलें न्हू खूब बरें, म्हणल्यार बरें दिसता. पळय सदांच आमी घोवाबर खंय ना खंय वयता आफ्टर आर मॅरेज, बट एक ग्रूप जावप, कोणाची तरी एक वांगड मेळप आनी खंय तरी विजीट करप न्हू म्हटल्यार एक वेगळीच मजा आसता. एक्चुली म्हाका खूब रिकमेंडेशन येता की हांगा थंय भोंवपाक या, बट टील 1 इयर न्हू म्हाका मातशें रावचें पडटलें, बिकॉज आफ्टर 1 इयर जी कितें म्हटल्यार एबसन्स जालें न्हू मजा करपाची, ती म्हाका फूल रिकवर करून घेवपाची आसा. सो होपफुली फुडलो वरस जो आतां येता न्हू, येस पळयता पळयता हो वरस गायज काबार जालो आनी येता तो वरस म्हटल्यार 2026 केन्नाच हो वरस गेलो आनी कितलीशीं म्हटल्यार अप एंड डावन्स पयलेच आसतले. हांवेनूच न्हू सगळ्यांनीच पयले आसतले, बिकॉज लायफान अप एंड डावन्स हे आसूंकूच जाय. कशें आसा आमी आयसीयून बीन पळयता एक पेशंटाक तो वेंटिलेटराचेर आसता तेन्ना ती जी लायन्स आसता अप डावन टीक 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 करून आसता न्हू, म्हटल्यार ताजें मिनींग कितें की ताजी लायफ आसा एंड इफ दी लायन्स गो स्ट्रेट म्हटल्यार दी एंड. सो ताका लागून हें जें आयुश्य आसा न्हू तें तशेंच जगोंक जाय, अप एंड डावन आसूंकूच जाय. ताज्या शिवाय आमकां लायफ कळना आनी आमकां अनुभवूय येना. सो खुबशें कितें पळयलां म्हटल्यार 2025 न्हू खुबशें कितें शिकयल्लें आसा. मनशांची सारकीच वळख जाल्ली आसा, कोण आपले कोण परके, कोण कोणाक लागून बरेंपण दवरता, म्हटल्यार कोणाच्या प्रगतीन जेलसूय जाता. जेलसी ही खूब आसा दुनियेन, बिकॉज कोण फुडें सरलेलो नाका, कोणी कोणाचें बरें जाल्लें नाका अशें आसतातूच, बट झक मारने दो, आपूण आपली लायफ जगोंक जाय. कशें आसता थोड्यांक आयतें मेळटा आनी दे आर लायक ऑन दी फ्लायींग ऑन दी क्लाउड्स, बट रहने दो यार, भगवान हमें देता है, भले ही देर से देता है लेकिन देगा ही. आनी इतलें तर म्हटल्यार गॉड ग्रेसान इतली तर नॉलेज दवरता की कोणाचें न्हू आयतें खावंक जायना. सपोज कोण वाट्याक 4 जाण आसा किंवा 10 जाण आसा नाजाल्यार 2 जाण आसा, ते वांटून खावपाचें. एंड सपोज एकटो खाता तें ना पचना, सिरियसली पचना. आयज न्हू खरें म्हटल्यार एक बारीकशी एग्जांपल दिता. जस्ट मार्केटान गेल्लें हांव आनी एक भुरगो कितें तरी लायक अशें बारीकसो आहलो भुरगो, तो लिफ्ट मागतालो. भाजी घेतली येता आसतना न्हू लिफ्ट मागपाक लागले 2 जाण भुरगे. देन हांवें गाडी रावयली, तांकां घेतलें हांवें, बिकॉज फ्रॉम म्हटल्यार 1-2 किलोमिटराच्या डिस्टन्सान न्हू ती फेरी आहली थंय, म्हटल्यार दुसऱ्या वाडेचेर, आनी तांकां थंय वचपाचें आहलें. सो हांवें गिवन म्हटल्यार तांकां लिफ्ट दिली आनी तांकां देंवयलें जाल्यार ते कितें म्हणपाक लागले की दीदी आपको ना हम लोग कान में का देगा. म्हटल्यार म्हाका नाका म्हटलें कानाचें बीन कांय नाका, हांवें तुमकां जस्ट लिफ्ट दिवपाची म्हणून दिली. आनी अशें म्हटलें भुरग्यांनी तुमी लिफ्ट मागोंक जायना कित्याक कोणूय किडनॅप करतले. मागीर न्हू ते आपल्या लँग्वेजीन उलयता आनी ती लँग्वेज म्हाका कळटाली. सो दे वर नॉट नोईंग की म्हाका तांची लँग्वेज कळटा म्हणून. बट जेन्ना देंवले न्हू ते भुरगे तेन्ना म्हणपाक लागले दीदी आपको कान में का ले लो ना म्हणून. बट कशें आसा हे ल्हानशा भुरग्यांकूय कळटा की म्हटल्यार कोणाचे उपकार घेतलेले न्हू बेश्टे अशे बेश्टेच घेवंक जायना, कितें तरी इन रिटर्न दिवंक जाय म्हणून. बट हांव कितें म्हणटा भुरग्यांकूय जाण आसता, बट ती तशी व्हडल्यांक कित्याक नासता अशी समजूत जर तर सगळ्यांक येयली न्हू, कितली बरी म्हटल्यार दुनिया आसतली, कितले बरे रिलेशन्सूय आसतले. बट कशें आसा थोडे लायक आपल्यात लायक घमंड आनी आपल्याच रुबाबान तांकां अशें दिसता की आमच्या सारकें कोणूच ना म्हणून अशें तांकां दिसता. बट आसूं तेंची मेंटॅलिटी तेंची थिंकींग, बट इट्स ओके, देखेंगे क्या होता है. देन येस देवळां बीन हांवें विजीट केली. एक्चुली एक लिंगाचें देवूळ आहलें आनी एक हनुमानाचें देवूळ आहलें. सो दोनूय देवळां आमी विजीट केली. थंय जेवणूय आहलें, जेवली बीन आमी आनी मातशी तेंची फेरी आहली ती बीन भोंवली. घरान येतकूच बायलांची कामां कांय सुटना. हांवें तुमकां म्हटलें की रुटीन कांयच ना आयच्या व्लॉगान, बट न्हू खंय तरी कितें तरी म्हाजें जें काम आसा ती वाट पळयतालें. मशिनान कपडे घालून हांव भायर सरलेलें
मागीर टॅरेसान दनपारचे कडकड्यान ना बट आफ्टर 2 o'clock न्हू कपडे सुकोवपाक घातले. देन येस आयज न्हू प्लॅन जाल्लो खंय तरी भायर वचून मातशें जेवपाचें बिकॉज घोवान न्हू ऑलरेडी पास्ट लायक 1 week बिफोर सांगलेलें की आमी एक बरें रेस्टॉरंट जाल्लें आसा थंय आपूण तुमकां जेवपाक व्हरतलो म्हणून. बट अनलकिली न्हू आमचे मिली आमकां सोडून गेले सो तेन्ना आमकां मुडूच जावना. बट येस वेनेवर माय हजबंड प्रॉमिसीस ही डज इट. आनी हेतुनूच आमी न्हू खूब समाधानी आसा. लायक तो पळयता आमकां कितें जाय कितें नाका तें. थोडे लायक हजबंड्स आसता जे भायर दिखावा एन ऑल करता बट घरान ती प्रायोरिटी दिना. बट होपफुली ते सगळे लायक लकी आसा हांव त्या बाबतींत. येस केन्ना केन्ना हांव तुमच्याय फुड्यान म्हाजे घोवाचें कितें कितें सांगीत आसता की हो असो करता तसो करता बट चलता है ना. हजबंड वायफा भितर वयर सकयल बारीक सारीक कितें जायत आसता. न्हू एक लागींचेंच रेस्टॉरंट न्यूलीच ओपन जालें. एक्चुअली म्हाज्या घोवान विजीट केल्लें तें एक 10-15 दीस पयलीं आनी तेन्ना मागीर ताणें आमकां सांगलेलें की आमी या म्हणून. आनी वेन आय म्हटल्यार जेन्ना गेलें हांव तें नांवूच आयकोन कितलें युनीक नांव आनी कितलें म्हटल्यार लायक बरें दिसता लायक तुळजा म्हटल्यार आयकतकूच. एंड जेवण बीन इतलें बेस्ट आसलें म्हटल्यार क्वॉन्टिटी वायज क्वॉलिटी वायज आनी रेट वायज इट वॉज लायक ऑसम. एक्चुअली हांवें थाली ऑर्डर केली आनी त्या थालीन न्हू जायते आयटम आसले. फ्रायड रायस आसलो पनीर देन मटर दाल मागीर धंय दवरलेली सोलकडी आनी स्विटान न्हू गुलाब जामून आसले. एंड येस लोणचें बीन आहलें आनी हें सगळें खातकूच न्हू हांवें एक फालुदाय घेतलो म्हाका एक्स्ट्रा. आनी ऑलरेडी हांवें म्हाज्या घोवाक बी आनी चेड्याक सांगलेलें की आय वील नॉट शेअर वीथ यू ऑल. बट तांच्यांनी न्हू नान आनी तांकां बटर पनीर मे बी येस बटर पनीर ऑर्डर केलें तांच्यांनी खालें. हांवें थाली फूल काबार केल्ली बट इल्ले इल्ले थोडे थोडे टेस्टाक हांवें तांकांय दिलें तांच्याय वर शेअर केलें. आनी लास्टली जो हांवें फालुडा ऑर्डर केल्लो न्हू तो येयलो इट वॉज लायक यामी. फालुड्याचेर फर्स्ट टायम म्हाका हें लायक जालें की तेज्या भितर न्हू शेवयो नासले. एक्चुअली शेवयो ज्यो आसता न्हू ते म्हाका खावपाक लायक जायना बट दीस वॉज वन ऑफ द टॉप फालुडा आय कॅन रेट इट. आनी डू विजीट खूब बरें आसा हें प्युअर वॅज आसा नॉनवॅज कांयच मेळना. एंड स्नॅक्स वगैरे सगळें मेळटा. जेवण तर सारकें अप्रतीम आहलें. इतलें सगळें घेवन न्हू आमचे 1000 भितर कितें म्हटल्यार एक 700 भितरूच रेट जाल्ले. खूब बरें आसा डू विजीट दीस. आनी खुबशे लोक आहले फॅमिलीज तर भरपूर आहले यंग बॉयज एंड गर्ल्स बीन आहले फॉरेनर बीन म्हटल्यार थंय विजीट करताले. आय वॉज नोटींग की इतले भायर लायक डेकोरेशन एंड ऑल म्हटल्यार चड हायफाय ना म्हटल्यार जितली डीम लायट जाय न्हू त्या भशेन आहले भायर. आजच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय सी ऑल टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.